like, subscribe and get notified. Kala Rakhonmand, which is a grouping of artists and citizens, is furious over the remarks of Art and Culture Minister Govind Gaude that noted dramatist Sharad Ponkshe had come with supari. It is an insult to all artists, Goans, and to the media which carried the news of Light's failure at Kala Academy, they said. Decrying the sorry state of Kala Academy, they said they have postponed the Supari Andolan due to demise of Pope Francis and will hold it soon. It is now the people's agitation, they said. They will not allow more money to be spent on upgradation, they stated. म्हणजे सुरुवातीच्यान पहिली आमचो अपमान तो करतालोच मी आम्ही सगळेजण उगीच अखंड तांडव करता असे सांगपाचो प्रयत्न तो आमचो जो सांस्कृतिक मंत्री आसा तो करतालो तेजे गोंयचे कलाकारांक आणि आता तेजो इतलो हे वाडली की तेणेन शरद पोंक्षे सारख्या मनशाकूय सांगले की तो सुपारी घेवन हांगा येयला म्हणून ही सुपारीची भाशा जेन्ना तेन्ना उलयली न्ही तेन्ना आता जे कलाकार सुद्दां अजून सुशेगाद आसले पळय ते आता जागे जाल्ले आसा इवन बऱ्याच जाणांनी प्रश्न विचारला आणि हेच आमकां जाल्ले जाय आसले सो काल परत हांगासर एका पक्षा तर्फे धरणो धरलो आणि बरेच तांकां वयर सकयल काडले आनी सांस्कृतीक मंत्र्याचो राजिनामो सुद्दां मागलो म्हाका दिसता आता वेळ येयल्ली आसा आनी कला राखण मांड म्हणून सुद्दां आमी सांस्कृतीक मंत्र्यान आता देवपाची गरज आसा त्या प्रमाणे त्यांच्या वरिश्ठांक हांवें सांगलां हेका आवरा म्हणून माझ्या तर्फे हांवें मेसेज ती धाडलेली आसा की हेका आता खंय तरी आवरा हे देमायज जावपाक लागला म्हणून सो अशा परिस्थितीत आयज आमी तुमच्या मुखार येयल्या आमी निशेध करता कारण शरद पोंक्षेचो जो अपमान जालो त्यानंतर परत सगळें व्यवस्थित आसा म्हणून सांगपाचो प्रयत्न जालो आणि दुसरे दिसा एसीचो प्रॉब्लेम जालो भरत जाधवांच्या नाटकान सो ह्यो सगळ्यो ज्यो गजाली आसा पळय ह्या सगळ्या गोष्टीचो कला राखण मांड म्हणून आमी निशेध करता म्हणजे टास्क फोर्स सीएमान घाला तो बेश्टोच घाला तेजे काय काम ना आनी तेजो काय वालोरूय ना हे आमी सीएमाक विचारूंक सोदता सीएम व्हडलो ओ सांस्कृतीक मंत्री व्हडलो दुसरें म्हणल्यार आमी सीएम टास्क फोर्सान आमी सांगला की आमकां हेणी पळय कितें केलेलें तें हे पळय एक्सपर्ट आमी हाडले एक्सपर्टान जे पळोवंक जाय आसलें चवकशी करूंक जाय आसली ती आख्खी चवकशी केल्या उपरांत आमी हेंचे प्लॅन मागता आमी सीएमाक एक लेटरूय धाडली की एक्सपर्ट्स कोण आहले ज्यांनी पळय हें काम आदी केल्लें तेंकडचें आमकां लिस्ट जाय की बाबा कितें काम केल्लें तें आमकां मेळना टास्क फोर्स म्हणटा की आमी सरकाराक मागला म्हणून सो आय वॉन्ट टू आस्क द सीएम की बाबा तुजें कांय चलना जाल्यार तुंय मातसो देव न्हू ताजे खातीर एक्चुअली आमी आज प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण कितें तर फाल्यां तियात्र डे अनाउन्स केल्लो आनी त्या तियात्र डेच्या दिसाक आमी हांगा आंदोलन प्लॅन केल्लें पाप साहेब गेलो अचानक दूख जाता आमकां सगळ्यांक एक बरो पाप साहेब प्रोग्रेसीव विचाराचो पाप साहेब गेलो हाजे सगळ्याचे दुख्ख आमकां सगळ्यांक आसा आनी ताका लागून बरी गजाल केली की हो तियात्र डे जो आसा तो तियात्र डे पोस्टपोन केलो आमी ह्या तियात्र डे दिसाक आंदोलन थारायिल्लें तें आंदोलन आमी करतलेच आजच न्ही कित्याक फाल्यां जें जावपाचें आसा तें पोस्टपोन जालें पूण आमकां तें लोकांच्या साक्षीन करपाचें आसा आनी तें आंदोलन सरकाराक कलात्मक रितीन जाप दिवनूच करतले ज्या आंदोलनाक आमी नांव दवरलां सुपारी आंदोलन आनी हें सुपारी आंदोलन आमी आतां रोखडेच सगळे कलाकार एकठांय जावन कलात्मक रितीन सरकाराक दितले पूण खंयच्याय परिस्थितीत ही कला अकादमी लोकांक चिकान करून परत मुखार करपाची म्हणजे आतां तुमकां आनी एक गजाल सांगता लक्षांत घेयात की चीफ मिनिस्टरान सांगिल्लें की जो कितें प्रॉब्लेम आसा तो सगळो प्रॉब्लेम त्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान सरकारी खर्चान करून घेतले म्हणून याद आसतली तुमकां सगळ्यांक ओके जाल्यार हांगाची आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर तांकां सांगता पयर शरद पोंक्षेचो इश्यू जातकर की हांगा ते टॅक्निकल ग्लिचीस आसात ते अपग्रेड करपाक सांगलां म्हणजे अपग्रेड करपा खातीर परत आनी एक टेंडर आनी एमर्जन्सी खातीर म्हणून सांगून ते वेगळे तरेन परत टेंडर जशें ताज महालाचें टेंडर काडिल्लें तशे तरेचे सगळे प्रोसिजर्स कुशीक उडोवन ते टेंडर आनी त्या टेंडराच्या नांवान परत पयसो खावपाचो 60-70 कोटी तुम्ही ऑलरेडी खाले आणि कला अकादमी पाड घाली आता उरिल्ली काबार करपाचें तुम्ही चलयलां काय कितें